सांगता की आज आमचो लाडको एमएलए आमदार शंकर आमोणकर आणि आज आमची जी जी सांगता ती कामां केल्ली आसा आणि आमच्या भोगद्या आशीर्वाद त्याच्या फाटल्यान सदां आसो आणि आम्ही त्याच्या बरोबर आसचे अशें हांव देवा कडेन मागता. देशभरान ताका आयुष्य आरोग्य दिवचें आणि अशीच कामां आमची करून दिवची माझ्या महाल. आमच्या पात्रांक सांगला ते अर्दे खबर सांगले पण हे देवूळ बांधलेले पण ताका उदक नासले. आता हे 4 वर्सां पात्रां जिखून येयला ते नळ दिला आमकां ताबडतोब. आमचो केशव खवणेकर हा तो फुडें सरोन त्याने आमच्या पात्रांक नळ घेतलो. लास्ट आता वॉशरूम बांधला आणि आता पेबल्स घालतलो. हांव म्हणटा असोच वामणकार शंकर आमोणकर आनी 4 फावटी निवडून येयला पण तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें देव बोगदेश्वराक नमन करून आयज आमी जे फॅमिली लॉट फंडांतून जे काम घेतलेलें आसा हे देवस्थानाक लागून ते आमचे म्हणजे पेवर्स घालपाचे. कित्याक ह्या जाग्याचेर तुमी पळयतात ते आमचे देवस्थान आसा हांगा पेवर्स नासल्या कारणान ते काम घेतलेले आसा पेवर्स घालपाक लागून. आनी हे पेवर्स घालपाचो जो एस्टिमेट कॉस्ट आसा तो एक आमचो 26 लाखाचो आसा 26 lakhs आनी ते 1 म्हयन्या भितर ते कंप्लीट करून दिवपाचे आसा. ते कॉन्ट्रॅक्टरूय हांगा आसा. त्याच प्रमाणे आमचे PWDचे रोड सायडीचे अमित बोरकर तसोच प्रवीण हे 2 जाण आमच्या बरोबर आसा. आयज बोगदेश्वर तुमकां खबर आसतलें एक जागृत देवस्थान. आयज आमच्या आख्ख्या मुरगांवचे लोक तशेंच आमच्या आख्ख्या सड्या वयले लोक आमच्या बोगद्या वयले लोक हे देवाचेर खूब श्रद्धा आसा तेंची आनी सगळे जाण आपले जे मनोकामना आसा ते हांगा देवा कडेन येता आनी खूब जाणांची कामां जाल्लीं आसा. आयज खूब खुशी भोगता कितें जे एमएलए लँड फंडांतसून ते जे पेवर्साचें काम आसा ते आमी हातांत घेतलेलें आसा जे 1 म्हयन्या भितर आमी ते कंप्लीट करतले. तशेंच तेंची सगळी कमिटी बरोबर अध्यक्ष तेंचे वांगडी सगळे जाण हांगा आमच्या बरोबर आसा आयज. आनी जेंच्यांनी हे खूब त्रास जातले म्हणजे आमकां कशें आसा हांगा पेवर्स नासल्या कारणान आमचे ग्रासाक आनी फातराक लागून खूब त्रास जातले. तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें हांगा प्रोग्राम आमचे खूब जाला. हालींच आमचो पयरूच वाडवाल जाल्लेले आसा तेन्नाय आसा. तेन्ना एक पेवर्साचें बरें जालें जाल्यार एक बरें ब्युटिफिकेशन जातलें हांगा आनी तेच्या लागून लोकांकूय हेजो फायदो जातलो जे भक्तगण हांगा येता देवा कडेन जे पांया पडपाक तेंकां. सो हे काम सुरू केलेलें आसा. मागता कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन कितें बेगीनच्या बेगीन 1 म्हयन्या भितर हे काम पूर्ण करून दिवचें अशें आनी असोच देवाचो आशिर्वाद सगळ्यांचेर आमच्या आख्ख्या मुरगांवच्या लोकांचेर आसचो अशें सांगून हांव